बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मनशा पोतू हेरांची सेवा साखरी करूंक आणि आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे बसो दिवंक आयला म्हळ्यार उद्गारा सोवे आमचे जिणये पैन करच्याक आनी त्या जिणये पैनार आमची नदर घालच्याक आनी हर एक रितीन आमचे जिविता पैन जेजू बरी हेरांची सेवा साखरी कर आनी सोमेस्तांच्या बरेपणा खातीर वापरल्या गिते नियाळूंक आयचे हे आराधन आमकां अवकाश कर दिता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सोमयाच्या स्तुतेन आनी हर एक रितीन सोमयाचो मोग नियाळण हे आराधन करता आसतना सोमी आमकां आमच्या जिविताच्या जबाबदारे संगी हे क्रिस्ती जिवीत भावार्थान विणलेले सेवा साखरेचे आनी पेल्याच्या जिणयेंत बरेपणाचो व्यक्ती जावन आसच्याक सोमी जेजू आमकां आपयता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां जिवीत दिवच्या, आमचे जिवीत बरेपणाच्या मेठांनी चमकोंक आदार दिवच्या, आमकां आदर्श जावन आसच्या, आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करिया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको A22 पेज 31 आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नाम. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नाम. करता तुका नाम. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो घास्तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो घास्तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भक्त्याक तुका आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नाम. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नाम. करता तुका नाम. संसारासो उजवाडतो काळो धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकोसो. संसारासो उजवाडतो काळो धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळो काशेता वतनीक सकत लालेता.
तुका मेळोवंका शिकता अत्वीक सकत लायता खरी एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता आराधना आराधना स्वाधीन सक्रामेंता आराधना आराधना स्वाधीन सक्रामेंता भक्ती मोना कलत्या काळजान करता तुका नमन भक्ती मोना कलत्या काळजान करता तुका नमन करता तुका नमन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 तुमचे मदलो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सोमेस्तसो गुलाम जावं दी म्हणल्या उतरांक आलं सेवे साखरेच्या स्पिरितान आपली क्रिस्ती भावार्थी जिणी जियोंचो उल्लेख करून त्याच सेवे साखरेच्या मनोभावान जिणी सारोंक आपोवणे दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका ह्या जिणये संदेशा खातीर अर्घां दिता हांव विशेष करून आमच्या जिवितांत तुजे थंय एकवटलेल्या जिविताचो संतोष जोडी जय म्हण तुजी आशा आणि हो संतोष जोडच्या वाटेर आम्ही सदांच खालतिकायेच्या स्पिरितान बरोवन हेरांच्या सेवे साखरेक लागून तशेंच आमच्या जिवितांत निरंतरी तुजे तावन वाळच्या त्या उतरा मारिफात आमची जिणी बांधून हाडूंक तूं आमकां अवकाश करताय आणि सबार रितींनी आमच्या जिवितांत दिलेले ते अवकाश गळसून पवित्र केलेल्या जिणये सन्निवेशांचो नियाळ करून आयच्या दिसा तुजी स्तुती गावंक आमी आयल्या सुमया हेरांचे जिणये पयन मनशापणाच्या दृश्टेन देखून आपणाच्या जिणयेचो त्याग सॅक्रिफायस करून त्या सॅक्रिफायसान आमच्या सल्वासवा खातीर आमच्या जिणये परिवर्तना खातीर आमच्या जिणयेंत बरेपण जोडचे खातीर तुझे ते मोलादीक अमोलीक रगत आमचे खातीर तुवें वारयलें सुमया जेजू ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासत तुका आमी अर्घां दिता हर एक आमच्या जिविताच्या संगतींनी
तुझो सांगात दिवन मनुष्य हसकत कायन भरलेले आमचे जिवीत कष्टातना तू तुझ्या कृपे बेसावानी आमकां बळवंत करताय. आमकां सदांच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल ही आमची संवसारी जिणी न्हय अस्कत कांयक लक्ती जावन बगार तुवें पाठयलेल्या त्या आत्म्याच्या पवित्रपणान जियोवच्याक आमकां तूं करपा दिताय. मोगाळा जेजू त्या तुझ्या परिमीत मोगाच्या सवळेंत जियोवंक आमकां करपा दिलेल्या पासून तुका सावर्ग आनी होगळाप. कीर्तन 140 आणि 7 वाक्य 12 तावन 13, Psalm 147 verses 12 and 13. सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसलेमा, तुझ्या देवाची स्तुती कर सियोना. कित्याक तुझ्या दारवट्यांचे आडंबे ताणे घट केल्यात आणि तुझ्या भितर रावतेल्या भुरग्यांचेर ताणे आशीर्वाद घाला. मुगळा सुमिया सदां दीस आमचे जिविता पयन बळवंत करताय. आमच्या जिणयेच्या दारवट्यांचे आडंबे तुझ्या अपरिमीत मोगाचेर उबारून आमी बळवंत जावच्याक तुवें ते घट केल्याय आणि त्या जिवितांत तुजी कृपा आमकां लाभयताय. सोमिया तुझे मोळ आनी सकत आमकां दिताय जेजू. देखून मोगाळा सोमिया उपकारी मनान तुका हांव अर्गां दिता आनी तुजी हांव स्तुती गाता. कित्याक म्हज्या जिवितांत कळीत नातल्ल्या प्रकार सबार संगती गुप्ती तुवें म्हज्या जिवितांत पाठयल्याय. म्हाका तुवें आशीर्वादीत केल्याय. मनशा अस्कतकायेच्या मनशा उणेपणाच्या चिंतपांनी बरोवन म्हजी जिणी चमकतना सयत म्हज्या जिवितांत तुजो भावार्थ, तो मोग आनी तो सांगात आनी तो एकवट आसा करच्याक भरपूर मापान म्हज्या जिवितांत बळ आनी सकत तुवें पाठयलाय. ह्या वक्ता विशेष करून आयच्या दिसा आमकां दिवच्या दोनी वाचपा मुखांत्र सेवे साखरेचे आनी देवाच्या उतरांचेर आदारीत जाल्ले जिणये मिसांव करच्याक तूं आपयता आसतना येदोळ म्हणसर त्या जिविता पळयणार तेंच देवाचे उतर नियाळूंक अवकाश दिल्ल्या खातीर तुका जावर्ग आनी होगळाप सोमिया. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत विविध रितीने सोमियान ताची भरपूर बेसांव वतल्यान ताचो संगत आमकां दिला अनउपकारी आमी तरी ताचे उपकारी मोन, ताचे उधार मोन आमचे तावन पयस करूंक ना. बगार दिसपडते नितळ काळजान आमी जियोवच्याक सोमयाचे स्तुती करच्याक ताणें आमकां फावो केला. तर त्या सगळ्या बेसांवा पासून ह्या वक्तांत ताका अर्गां दिवया आनी गव्या गीत अर्गां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. दैवी गायना बुकांत गीत संको B90 पेज 83. गांधीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. गांधीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावड मोरला व्हडा आनंदान. गांधीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. रूपीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया. मोगा
मान तुझा मुझे जीवित भरलाय देखून तुका सोमिया अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडू बोला बोळा आनंदा अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा सर्गीन दळबार सानू संसरा कायलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुरसार मरून आमची सोडवून गेली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडू बोला बोळा आनंदा अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या तुझे भिडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडू बोला बोळा आनंदा अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा सगळ्या म्हज्या काळजा हालेलुया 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 मोगळे जेसू आयच्या वांचेलांत तूं तुज्या अपोस्तलांक तुज्या मरणा जिवंतपणा विशीं उल्लेख करून समजणी दिताय कशें तुज्या जिवितांत देवा बापाचें मिसांव जारी जावंक तुवें तुजें जिवीत समर्पिलें आनी कशें त्या मिसावांत वांटेले जावच्याक त्या अपोस्तलांक तुवें आपोवणें दिलें तें नियाळन आयच्या दिसा जेरुसलेमाक प्रवेश करचें घडीत विवर्सून कशें थंयसर तुका स्वागत केल्लो कशें मान स्तुती होगळापान जेरुसलेमाक प्रवेश दिल्लोच लोक तुका केणटा नेगार करता तिरस्कार करता आनी खुर्साच्या मरणाक वळख करता म्हणलें विवरून दिवन तुज्या जिवितांत तें मरण आपणावंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा तूं जिवंत उरतलो म्हणलो तो जिविता अनुभव ताणें जोडच्याक तांकां ती समजणी तो दिताय पूण सोमी अपोस्तलांचें जिवीत
संवसारी संगतीनी मेथेर जाल्ले थंयसर जळखता आनी त्या चिंतपान आनी करण्याचे योजन ते करनासल्ले देखून मोगाळा जेजू तुवें केल्ल्या सबार अजापा विशीं ते विस्मीत जाल्ले जाल्यार खरी एक रितीन आपल्या जिवितांत हो एक वर्तो राय म्हणलें समजून घेवचे अवकाश आसल्यार तांच्या जिवितांत ते मनशास्कत कांयची चिंता बडवंत जावन आसले देखून जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव आपणाक सरकारा सांत तुझ्या उजव्याक आनी दाव्याक बसका अमानात करून दवरूंक विचारतात. तांचे चिंताप केवल संवसारी चिंतनांनी आशा अभिलाशेन आनी मान गौरवान भरिल्ले जावन आसले म्हण थंयसर तांणी तुजे लागीं ती विनंती करता आसतना जळखता सोमया. देखून मोगाळा सोमया संवसारी चिंतपाक अंतस्ताक गौरवाच्या स्थानाक आनी सर्गी राजाक लक्ती जाल्ल्या चिंतपाक अंतस्ताक आनी गौरवाच्या स्थानाक तफावत आसा म्हणलें तूं थंयसर स्पश्ट करताय जेजू. कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो सर्वांचो चाकोर जावं दी म्हणल्या उतरांनी तुवें मोगाळा जेजू सेवा चाकरी त्या सर्गी बापाच्या मोगान उमाळोन जियेतेल्या सर्वांक प्रमुख जावंक जाय. ते क्रिस्ती भावार्थी जिवीत समकोनच्या हर एकल्याक मुखेल जावंक जाय म्हणलें तुवें थंयसर स्पश्ट केलें. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पेद्रो आपल्या पयल्या पत्राच्या उतरा मुखांतर आपल्याच जिणीये अनुभवाचो उल्लेख करता सोमया. आनी तो उल्लेख आज आमकां ह्या रादान करतेल्यांक ह्यो दीस तुज्या सांगातपणान जिवंक आशेतेल्या हर एकल्याक तूं फावो करताय. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या चालींतली तुमकां सोडयल्यांत आनी ती सोडोवची प्रक्रिया भांगार रुपयान न्हय बगार मोगाळा सोमया जेजू ती तुज्या आमोलीक रक्तान म्हणलें सांत पेद्रो थंयसर स्पश्ट करता. त्या आमोलीक रक्तांतय विशेष करून बरेपण आपणावंक हर एकल्याक साध्य आसा म्हणलें आनी हर एक रितीन आमच्या जिवितांत लाभची सुटका मोगाळा जेजू त्या तुज्या अमोलीक रक्तान म्हणलें पेद्रो आपल्या जिविताच्या अनुभोगांनी स्पश्ट करता. मुंदारून तो म्हणटा सताक तुमी खाल चल्ले वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात. वय सोमया सत आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी त्या सतान आमी जियेल्ल्यांत आमचे आत्मे नितळ जातात म्हणलें सांत पेद्रो आयच्या दिसा स्पश्ट करता आसतना त्या सतानितीच्या जिविता पयनाक तुवें आमकां अवकाश दिल्याय. त्या सतानितीच्या जिवितांतय आमी केंद्रीत जावच्याक तुवें आमकां शिकयलाय. सगळे मनशाकुळ तणा बरी सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी तण बावता आनी फूल झडता पूण सोमयाचो शब्द सस्नाक बाळटा म्हणल्या उतराद्वारे मोगाळा जेजू सांत पेद्रोन आपल्या पयल्या पत्रांत तेनी आळतेल्या हर एका लोकांक तो सस्नीक शब्द सदांच बाळटा म्हणलें स्पश्ट केलें. हर एक संवसारी संगती नासावन वेतेल्यो पूण तुजे थावन येवचो तो शब्द सदांच बाळटा म्हणलें सांत पेद्रो आज स्पश्ट करता आसतना मोगाळा जेजू तुजो सांगात आमकां आसा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. वय सोमया जेजू तुज्या संवसारी मिसावान तो सस्नीक शब्द तुवें प्रसार केलोय. आज त्या सस्नीक शब्दाचेर
आमची पातयेणी आनी भावार्थ दवरता हांव हर एक आध्यात्मिक संगतीनी आनी तुजे थंय एकवटून रावून ती सेवेन भरलेली क्रिस्ती जिणी जावन जियोंक आशेता हांव. पूण आमचे हे मनशा जिवीत नियाळटना मोगाळा सुमया साबार पावटी संवसारी चिंता बडवंत जावन त्या सासणीक शब्दांतय पातयेणी दवरूंक आमी सुकता हांव. साबार पावटी संसार फावो करता त्या भांगार आनी रुप्यांत आसल्या थोड्या काळाक मात्र बाळच्या संगती थंय आमचे मौन जिवीत आनी अंतस्त केंद्रीत जाता सोमया. असल्या जिविता सन्निवेशांनी हांव चमकतना मोगाळा जेजू तूं म्हाका सासणीक शब्दां थंय म्हणजे तुजेर विश्वास दवरूंक आनी ही म्हजी जिणी पवित्र करूंक उलो दिताय. ह्या भावार्थान भरलेल्या जिवितांत चालीन म्हजी जिणी बळवंत करूंक म्हाका कृपा दी सोमया. म्हजी जिणी पवित्र कर, म्हाका तुज्या मोगान आरावन धर सोमया. म्हजें जिविता पळयन तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावं दी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सोमी आमकां ताजो मोग पाठयता, आमकां ताजी कृपा दिता आमच्या जिवितांत संगतपणाक आनी सोमयाच्या शब्दांतय एकवटलेली जिणी जियोंक आपोवणें दिता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत सोमया म्हज्या तुका हांव थानेला. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सत्पुत्र जीविताची कोणा लागी सोम्या वसो आमी. तुजे लागी सत्पुत्र जीविताची. तुझ्या सूत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुझ्या सूत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलून वर्सो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलून वर्सो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुज्या
सत्म्यान म्हाका पवित कर, तुजे कृपेची येव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आमच्यो गरजो आनी ते समा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाऊ भयणी देवाक आसर्गां दितात. विशेष करून आयच्या दिसा मिशेल थॉमस, राकेल डेसा कोळालगिरी, 60th बर्थडे नवीन लोबो, विल्मा गोम्स, ट्रिजा मालिनी सल्डाना इल्ल्यार पदाव ह्या आमच्या भाऊ भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयताव आनी देवाचे विंसणार आशिर्वादां तांचेर मागताव. काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक अर्गां दितात. 25th वेडिंग एनिवर्सरी अनिल एंड प्रमिळा लुईस केम्मण. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सवार आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन दिनेश मस्करेनस, 24th बर्थडे डेल डेनियल कॅनडा हाचे तर्फेन देवाक अर्गां दितात. डॉयलिन मीरा रोड मुंबय. हरी एक रितीन दैवीक काकुळतीच्या मानाक, मुर्यमायेच्या मानाक आनी जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता. डॉयलिन डॅनियल. देवाक अर्गां दिता. मॅक्सिम डिसोसा मोगार्नाड. प्रवीण लोबो आनी कुटुंब पडुकोणे. हरी एक कुटुंबांतले समस्ये देवान परिहार केल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता. फेल्सी डिसोजा. हरी एक रितीचो आशिर्वाद लाभलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता. क्रिस. अल्बन बरेटो हाज्या जल्मा दिसा बाबतीन बरी भलायकी ताका दिलेल्या पासो तो देवाक अर्गां दिता. तशेंच देवाक अर्गां दिता. नवीन रायना निशाल वेगस. हरी एक आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता. फ्लॉसी मतायस डेसा खंडलूर टावन. देवाक अर्गां दिता. सेनोरा रॉड्रिगस बांदोर टावन. देवाक अर्गां दिता. रोशन सोनिया रॉड्रिगस बांदोर टावन. देवाक अर्गां दिता. प्रकाश डिसोजा किन्नीगोळी टावन. शांती डिसोजा किन्नीगोळी टावन. जिवीत चमकतना हरी एक रितीन देवा स्वादार त्या जिविता वाटेर गरजेचे म्हूण आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. वैयक्तीक इराद्या पासत पैन शाबीत जावचे पासत देवा स्वादार मागता. सुनीता फेर्नांडीस. वैयक्तीक इराद्या पासत पावलीन रोनाव पिनंगडी. परीक्षेंत बरे मार्क्स मेळचे पासत वेनिशा लोबो पिनंगडी. बरे मार्क्स मेळचे पासत शायनी लोबो पिनंगडी. हरी एक रितीन आपल्या दुवे रातीताचे सगळे जिविता वाट सफळ जावचे पासत बरेपण लाभचे पासत देवा स्वादार मागता. मोंती लोबो. वैयक्तीक इराद्या पासत सुनीता डिसोसा दुबाय. बऱ्या भलायके पासत रेनॉय रॉड्रिगस बांदोर. एक बरें काम मेळचे पासत सानिया डिसोसा मुखामार. तशेंच बऱ्या भलायके पासत अनिता तावरो वडाला तावन. दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक कुटुंबा पासत ह्या म्हयन्यांत आमी मागता. विशेष करून हरी एक कुटुंबांनी शांत समाधान रास करून दी. देवाची कृपा आशिर्वादां सदांच तांचेर आसूं दी म्हूण मागता. जिवीत ह्या संवसारांत चमकतना सासणीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सासणाचो विशय मागता. सोलो बर्जॉय जोसेफ केटीन जान कुवेट. बाय इसाबेला souls in departed souls in Rodriguez family Raya Goa. By Alvin Rodriguez and family. Soul of Antoinette Joseph Ketin Jan Kuwait by Isabella. Departed souls of family members by Lona de Souza Urwa. Soul of Stanley Montero by Lona de Souza Urwa. Soul of Luis de Cruz by Shalini Dora Rebello Mukamar. Soul of Natalia Rodriguez by Shaila and Naveen Lobo. Soul of Vijay Kevin Saldana Bantakal by Baby Dias and Reena Dias. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Ronald John Was by Rochelle Wilma Renol Gatcopper. Month's Mind Remembrance for the soul of John Gomes.
उद्यावर. Soul of John Anthony D'Souza, second death anniversary, Kemman. Soul of Francis Alex D'Souza. Soul of Gracie Vegas, Upinangadi, by Prince and Vegas. हे आमच्या भाऊ बहिणींक सासनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा आमची जिणी पवित्र जावच्याक, सेवे साखरेची जावच्याक, देवाच्या मोगान बदलेली जावच्याक, देवाचो शब्द नियाळच्याक दिंबे मोडया साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. महिमान तुका जेसू. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हजें नांव मार्सेलीन. हांव निर्मार्गा पिरगेजी मेरलाबादो. म्हजे पयलीं साक्ष दिता. म्हजी भलायकी मस्त बरी नासली, पूण सक्रामेंताच्या वेळार आराधनाच्या वेळार हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू म्हाका आपड म्हणून, आनी सदांच हांव रडून मागतालीं. म्हजे पुरा वकात नासतना म्हजी पिडा बरी केल्ल्याक हांव जेजूक आर्गां दिता. तशेंच हांव आर्गां दिता आनी जेजूक म्हाका 7 जाणां नातरां हांव सदांच मागतालीं. सगळीं भुरगीं बरीं पास जावच्याक. सगळीं भुरगीं म्हजीं पास जाल्यान एका नातवान सेकंड रँक काडला. की देवा अर्गान हेवला. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां दिता. तशेंच जेजू मोडल्यान तुका आर्गां दिता बापा. कितें म्हळ्यार म्हाका कितले तेंप जावन कितलीं वर्सां जावन आमकां मारोग जातलो. हांगासरल्या सगळ्या पाद्रापांकडे आब्बू पाद्रापाडे रडोन मागली. एक दीस पडली, म्हजो हात दूख जाल्लो. पाद्रापान म्हाका आपण मागणें केल्लें, तूं ये म्हणून म्हाका सांगलें. 3 दीस हांगा रेतीर आशिल्ली. हांव तो हात दूख काडून घेवन आयिल्लें. आज म्हाका परमनेंट मारोग आमकां जाला म्हूण जेजू काळजान हांव आर्गां दिता जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मार्सेलीन देव बरें करूं. बरें गान तुवें साक्ष सांगली. गीत नंबर A28, A28. वेदी भोवती बापा सर्व यामी जमल्या, संतोष भरीत काळजान तुका हसिता. जेजू क्रिस्ता मोकान पवित्रात्म्या संगी, सोडवणेच्या देण्याक तुका दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात जमल्या अवस्था विशेष करून सोमियान ताचो मोग, ताचो आदार आमच्या जिवितांत पाठयला. ताची कृपा आमकां दिल्या आनी आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन सेवे साखरेचें देवाच्या शब्दाक आदारीत जाल्लें जी नेहमीच हांव करच्याक सोमी आयच्या वाचपा मुखांत आमकां पावोवन दिता. सान पेद्रो आपल्या पयल्या पत्रांत हांव आपल्या जिविताचो अनुभव पाठोवन आमकां सोमियान ताच्या मोलीक रक्तान सोडयला, सुटका दिल्या आनी सर्व रितीचें बरेपण आमच्या जिवितांत अनुभव करचो अवकाश आमकां दिला म्हणलें वळखून घेवन आमी ही जिणी जियोंक उलो दिता. देखून हरी एक रितीन सासणाक बाळच्या दैवीक शब्दांतय आमचें जिवीत संपूर्ण रितीन समर्पण त्या शब्दान बांदून हाडूंक तो आपयता. सबार फावटी हे दिशेन आमचें चिंताप करण्यो आनी जिवितां वाट नातल्ल्या पसो देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां समी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या पासत भगवान सदां संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुझे मांडावळी प्रमाणे चलोवन तुझी शांती आमकां फावो जावं आनी तुझे पवित्र सभेक सवस्तकायेन तुझी भक्ती करूंक मेळो. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पेद्रूच्या पहिल्या पुस्तकांतले वचप. तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या सर जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान न्हय, बगार आईबावीन आनी कथावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. संसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी त्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासो ताका उगडाप केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलेल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिपात तुमी सत्मावनूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला. आनी आतां सताक तुमी काल जाल्ले वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात आनी तुमच्या भावा भयणी वयर एक निश्कपटी मोग तुमचे मदें उदेला. देखून सगळ्या काळजान आनी यथार्थपणी एकामेकाचो मोग करा, कारण ससनाक जियेतेल्या आनी बळतेल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. तो जल्म विनाशी मनशा तावन न्हय, बगार अविनाशी देवा तावन तुमकां मेळ्ळा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे मनशाकुळ तना बरी, सगळी ताची महिमा तनाच्या फुला बरी. पूण बावता आनी फूल झडता, तण बावता आनी फूल झडता, पूण सोमयाचो शब्द ससनाक बळटा. हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सुरेश पराकर्सी ये जेरुसलेमा, सर्वेस पराकर्सी ये जेरुसलेमा, सर्वेस पराकर्सी ये जेरुसलेमा, तुझ्या देवाक नावाड ये सियोना, कित्याक ताणे तुझ्या दरवट्याचे आडांबे घट केल्यात आनी तुझे भितर जियेतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्या. सर्वेस पराकर्सी ये जेरुसलेमा, तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या सवस्तकाय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संसाराचेर तो आपलो संदेश धरता, तुरतान ताची शुभवार्ता प्रसार जाता. सर्वेस पराकर्सी ये जेरुसलेमा, तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना, आपल्या नियमाची रीतनीत तांकां उगडोवंक ना. सर्वेस पराकर्सी ये जेरुसलेमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. मनशापूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सोडवणे पासो दिवंक आयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. शीस आतां जेरुसलेमाक चडोवन वेचे वाटेर आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतालो. ताचे शीस विजमीत जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतालो तो लोक भियेल्लो. तवळ 12 परत्यान कुशीन आपोवन
आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयांत तो अशें सांगी लागलो, पळया आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव, थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांत दितले, ते ताका मरणाची शिक्षा ठरायतले आनी अन्य जातींचे अधीन करतले, ते ताची केळकुळां करतले, ताचेर थिंपी उडयतले, ताका जरबांद मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडतले, पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतच आमचे भितरले एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसय जाय. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेणांत. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात गे. हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेवंक शकतात गे. सकता म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नानी तुमी घेतल्यात खरें, पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवचेर रागान पेटले, पूण जेजून तांकां सुमेस्तांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताकाल लोकांक अडचून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जाय नये. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो चाकर जावं दी. तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशापती हेरांनी आपणाची चाकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बगार आपणेच हेरांची सेवा चाकरी करी जाय म्हूण आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C14 C14. भेटैता बापा उंडोवाय तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मानवंदी उंडोवाय हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ता मासारत बदल म्हणून मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसेवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाखांचो सोरो तुमच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचें भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. म्हजी सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणता, तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सरगार एका काळजान तुका दिन वाजता. तुज्या संतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता.
पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात बावट सोगुट परगटूया तुझ्या क्रूसानी पुनर्जीवन तो नवोर तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सरवंदार आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकीय प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकीय वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन तुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीं सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ
तुझी येता आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुम्ही तुवें आमचे देवांचे म्हाका फावना तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया येण्या तुझ्या दनिया जीविता खान बोंड्या रूपा दी तू मोगाल सोमिया तारो जाऊन मोगान येऊन जीवित म्हाका दिता. तुरपे जरीन भरता जीवी सुफळ करता. प्रार्थुया. काकुळदारा बापा सोडवण दितल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या सासणाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मला गीत नंबर E14 E14. भाव भयणी सांगातार गांधिता उपकार जेजू भावोडता. आयला आता म्हजे तया उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजे जिवी तूं जिवंतपण तुजे थंय सोम्या हांव संपू. तूं म्हजे सर्व तूं म्हजे सर कर म्हजे काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गांदिता उपकार जेजू भावोडता. आयला आता म्हजे तया उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोबे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन. Canvas painted by him. A unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience
the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.